सोल रे गोंयकार कोर रे कांतार कोंकणी आमची सदांच वयर वयर तूं काड रचून गीतां बरोवन मोतां बरे देखावे परजे मुखार तूं हाड प्रुडंट मिडिया माणकां मोतयां जावन आसा कलाकारांक पडले झाड तुमच्या मुखार गुंतून विंचार कला दाखोवन प्रुडंट टी व्ही करता तुमची वाट इश्टानो आयच्या माणकामती कार्यावळीक तुमकां समेजतांक माये मोगाचो आनी उर्बे उरिंती येवकार. तुमी पळयतच आसतले म्हज्या फाटल्यान थोडे तरणाटे आसात. खरेंच आयज आमी क्रिसमसाची तयारी करून निमाण्या शेवटाच्या जो टचअप वर्क आसा ताका पावल्यात. म्हणटच आयज ताणें आपल्या भुजांचेर जायतो भार घेतला आनीक सदांच तरणाट्याच्या हातांत कितें तरी पडल्या उपरांत ते बरे भाशेन कितें तरी म्हणून हांव पयशांचें म्हणना की तांच्या हातींत तांची जबाबदारी तांचो वावर पडल्या उपरांत ताका कसो खेळोवपाचो आनी ताका कसो आकार दिवपाचो तें तांच्या फाटल्यान काबार. म्हणटकच आयज आमी पळयतात ही सुरवातेकूच कार्यावळ मुखार वता आसतना ताणें एक नखेत्र करूंक 28 तरेचें नखेत्र करूंक सुरवात केल्या. म्हणटकच ही नखेत्र करपाची येवजण कोणाची? ही येवजण म्हळ्यार एक मनशाची न्ही. हे आमी सगळे बसून मेळ हेस्ताच्या दिसा आमच्या आमी बसून मेळ्ळे आनी आमी चिंतिले की एवरी टायम वी डू द सेम थिंग फ्लुएंट स्टार कोताय बट आमी हे पाटी 3D स्टार एकूच सायड फ्लुएंट एन्ड वीथ फूल लायट्स भायर सरलोलें कशें स्टार एक करपाचें चिंतलें. म्हणजे हातूंतल्यान जे भाशेन तुमी फेस्ताक थारायलें म्हणटा तर हातूंतल्यान पयले सुवातेर हांव जाणा जावंक सोदतां की जे वाड्यांतले तरणाटे ह्या येवजणे उद्देशी एकठांय आयले. आमी एकठांयच आसात पूण कामाच्या वेळार ह्या कॉलेजीक वता तेन्ना मेळोंक पावनात पूण नोकेत करता आसतना आमी मेळोंक पावले. म्हणटच हे भाशेन तरणाट्याच्या हातांत कितेंय सोंपयलें जाल्यार तें बरे भाशेन फुडें वेतलें हाचेर तुका विश्वास आसा? हय एकदम. तर तुजे सांगाती तुका कितलो सपोर्ट कितलो आदार दितात? 100%. म्हणटच हो क्रिसमस तुमी हे पावटी व्हडा नेटान फुलयतले? चड नेटान फुलयतले. हय तर मोदयान रातीचें मीस जाल्या उपरांत तुमचो प्रोग्राम तुमची कार्यावळ कितें आसा? पयले सुद्दां एक पाटी मीस काबार जाले आमी सगळे हिंगा येवन फोटो काडपाचे प्लॅनिंग आसा हय न्हू. आनी त्या उपरांत मागीर एक बाबिक्यू पार्टी करपाक चिंतल्या. वाव. आनीक मागीर आजू डिसायड करपाचें उरलां. म्हणटच तुमी अशे वेळेचेर भोंवक आनी खंय अशें वसना? सद्या ना. आनीक अशे आदीं जे भाशेन डांस जाताले वाड्या वाड्यांनी डांस जाताले जायत्यो आनीक दुसऱ्यो कार्यावळी जाताल्यो अशें तुमी कितें योजिलां? स्पोर्ट्स योजिल्लो आसा. हांव तुमकां व्हड आनी व्हड यश आवडयतां आनीक वस तुमचो तरणाट्यांचो एक वट असोच दवरून अश्योच जायत्यो कार्यावळी मुखार व्हरून बऱ्या काळजाचे बऱ्या अंतस्करणाचे तुमी मनीस जावचे आनी देशाचे बरे नागरीक घडचे हेच आयच्या ह्या क्रिसमसाच्या वेळार तुमकां आवडयतां. आनीक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. With a gong-gong pipe and a button nose and two eyes made out of gold. Frosty the Snowman is a fairy tale, they say. He was made of snow, but the children know how he came to life one day. There must have been some magic in that old tin can they found. For when they placed it on his head, he began to dance around. Oh, Frosty the Snowman was alive. Play just the same as you and me.
नातालांची उनुनीत पोरबी तू काय उनुनीत पोरबी आमी क्रिसमस ट्री कित्या पासून सेलिब्रेट करता क्रिसमस ट्री हे भाशेन नेटयल्या जायत्यो वस्तू जायते गिफ्ट जायते कितें कितें कित्या पासून आमी आतां नातालाची पोरबी मनयतात न्हू सो तेका लागून आमी क्रिसमस ट्री बरे भाशेन आमी नेटयतात आमचे जेजूक आमी येवकार दिवपाक क्रिसमस ट्री इज वन ऑफ द one of the symbols that we are using to celebrate Christmas. म्हणटो हातूंतल्यान आमकां जायती खुशालकाय जायतें दादोसपण आतां तुमगेर समज कोणय घरांत भितर सरलो जाल्यार ही क्रिसमस ट्री पळोवन कितें म्हणटा आसतलो भुरगीं दवरयल्यार ती सारकी खुशालकाय जाता कित्याक तेंकां गिफ्ट्स तेंकां क्रिसमस ट्री म्हणल्यार गिफ्ट्स सेंटा क्लॉस असो येतलो आनी तेंकां गिफ्ट्स बी दितलो म्हणल्यार आमकां खुशालकाय फॉर ग्रोन अप्स आमी चिंतता की हे टायम आमी आमगेर जेजू येता म्हूण जेजू आमकां आमी हे येवकार दिता आमचे खुशालकाय दाखोवन आनी आमी तयारी करता तेजे पूण आयज आयज काल आमी पळयता आसतना आमचे हिंदू भाव भयणी क्रिसमसाक खरीच काळजां म्हणून खुशाल जातात होय ती मनयतात ती ती वयल्यान आमच्यान सुबेज ती सेलिब्रेट करतात क्रिसमसाक सो म्हणल्यार मे बी ती हें क्रीब गोठो ती करपाक ना म्हणल्यार क्रिसमस ट्री ती न्हेसयतात आमचे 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 शीन ती बरे न्हेसयतात आनी सेलिब्रेट करता तांचे नखेत्र लागलेले आसता वय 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 तुज्या भुरगेपणार एक धांव मारता की तेन्ना वाड्यांनी एक क्रिसमस ट्री कोत्ताले ताका जायत्यो वस्तू बांदताले आनीक मागीर भुरगे वचोन त्यो वस्तू म्हणजे खावपाच्यो वस्तू काडटाले उडास आसा हय आनी आमी क्रिसमस ट्रीनूय आमी भुरगीं सगळीं एकठांय जावन आमी सेरेनेडिंगाक वयतालीं कॅरल सिंगिंगाक घरा घरांनी वचोन आमी कॅरल्स म्हणटालीं आनी सगळ्यांक आमी
ती खुशाल जाताली जे कोणागेर घरां वयताली ना आनी आमी भुरगेपणान सावन आमी कॅरल्स म्हणटात आनी आमी चड खुशाल जाताली. आमी पळयता आसतना युकेच्या देशांत डिसेंबराचे एक तारखे सावन तांचो कॉमेस्त जाता, पूण आमचे जशे 8-10 दीस लागीं पावता पावता आमच्यो उर्बा आमची खुशालकाय जायती वाडटा आसतली. हय, चड वाडटा. आनी युके भशेन आमी घडयेक आमी फस्ट आर सावन स्टार्ट करिना, म्हणल्यार हे 10 दीस नाजाल्यार 5 दीस उरतना आमी सगळीं कोण बाजारांत धांवतात, कोण नेवऱ्यो करतात, कोण कलकल ते सगळे स्वीट्स करतात, कोण न्हेसपाची तयारी करतात, कोण गोटे गोटो करतात, सगळीं बिझी आसतात ते टायमार. पूण तुज्या भुरग्यापणा परस ये पावटी म्हणजे आईच्या काळांत चड खुशाल काय ना? म्हाका दिसता आमच्या टायमार आनीक आमी खुशाल जातालीं. आतांच्या तेंपार क्रिसमस म्हणटा ते चड कमर्शियल जाल्लें आहा आनी द फिलींग ऑफ क्रिसमस इज समवेअर लॉस्ट इन दीस कमर्शियलिजम. इट्स नॉट लायक बिफोर. पयलीं तेंपार आमी सिंपल आसताले आमचे, इवन न्हेसोवपाचे घरां बी न्हेसोवपाचे. आतां कितें जालें, दुसरे दुसरे भाशेचे डेकोरेशन्स येयल्ले आहात आनी टू डेकोरेट, सो कमर्शलायज जाले. म्हणल्यार हॅपिनेस इज दे. खरेंच खरेंच खरेंच. आनीक तुवें तुज्या सगळ्यां सांगाता, तुज्या घरच्या सांगाताक अशेंच खुशाल रावचें, इश्ट मित्रां सांगाताक, ल्हान भुरग्यां बरोबर, जाणट्यां बरोबर अशेंच खुशाल रावन वाड्यांत जावं, तुज्या सोयऱ्यां बरोबर खुशाल बरें तीं नातरां सारचीं सेलेब्रेट करचीं. थँक्यू सो मच. मॅरी क्रिसमस. मॅरी क्रिसमस.
मोरिल्यो बाब खरेंच तुवें तुजो मोलादीक वेळ दिलो. तुका हे नातालाची हुनहुनीत परबी भेटयता आनीक देव बरें करूं म्हणटा. तुमकांय देव बरें करूं. प्रुडंट मिडियाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. फादर खुशाल बरयत नातालां. देव बरें करूं. तुकाय न्हय खुशाल बरय. फादर आयज आमी पळयतात की क्रिसमसाचो हो काळ, क्रिसमसाची सगळी तयारी जाल्या उपरांत क्रिसमस जालो. तर आमचे जे दुसऱ्या धर्माचे लोक आसात तांचेर तुजी नदर कशी आसा? खरें सांगचें म्हणल्यार दोन पोरबुद्ध इनकार्नेशन आनी क्रिसमस जेजू सायबीण मांच्या कुसव्यान गोर संभोवता तेन्ना ताणें संवसारान पांयो घातलो आनी मागीर तो जल्मता तें बाराबरूच पेता. तुका हें सांगचे आदी एक धाकटुली खबर सांगता. जेन्ना मनीस चंद्रिमार पावलो तेन्नाच्या अमेरिकाच्या प्रेजिडेंटीन संवसाराक आनी अमेरिकाच्या लोकांक एक उलोवप दिलें. ताणें सांगलें व्हडल्यांतलो व्हडलो दीस जावन आसा जेन्ना मनीस चंद्रिमार पावलो आनी तेन्ना एक प्रोटेस्टंट पास्टर आसलोलो ताणें सांगलें व्हडल्यांतलो व्हडलो दीस मनीस चंद्रिमार पावलो तो न्हय तो घडी म्हत्वाचो दीस आहे पूण व्हडल्यांतलो व्हडलो दीस जेन्ना देव मनीस जाता संवसारांत येता मनशाक सालबार करून व्हडलो जाय आनी तो खरेंच म्हणल्यार व्हडलो जाय इनकार्नेशन क्रिसमस कित्याक देव मनीस जाता मनीस पिड्यार जालो मनीस वायट जिबीस येतालो ताका सालबार कर आनी क्रिसमसाची मॅसेज हीच जावन आसा मनशाक देवाशी परत हाडप. आयज ते लोळू दुसरे भाशेन करता. आयज मनीस जायते एंटरटेनमेंट सोदता संवसारी वस्तू भविश्यभेच्या जिवितांत भितर सरल्यात एडवेंस सीजन सुरू जातास क्रिसमस कशें सुरू करता तें तशें न्हय. एडवेंस सीजन तयारीचो काळ ओत्मीक तयारीचो काळ आनी क्रिसमस बरे भाशेन सेलेब्रेट कर. आतां एडवेंस सुरू जाता आसतना सगळ्यो पार्टीज कर क्रिसमस पार्टी मागीर आनी ते क्रिसमसाक दुसरेंच मोल कशें जाल्या. आमी आतां पोत्तून वचपाक जाय. जेजून दिलेली मॅसेज दोन सांगा. पयले सुवातेर
मनीस देवासोरशी परत वसूंक जाय. मनीस संवसारांतूच संवसार वस्तू पाटल्यान गेलो, पातका पाटल्यान गेलो, मनीस मौजे पाटल्यान गेलो, दादोशी जाय. फकत जेन्ना मनशाक देव मेवता तेन्ना मनीस खुशाल जाय. देखून आमी क्रिसमसाच्या टायमार एक देवाशी परत वसूंक जाय, एक बरें कुमसार करून आमचें जिवीत खूंय तार्यार तें तार्यार घालून हे भाशेन वसूंक जाय. आनी दुसरी मॅसेज गोडशेची, जेजू संवसारांत आयलोलो सगळें एक कोण. जेजू जल्मलो तेन्ना स्वर्गार तानांज बुडपे येयले. मोहिमा देवा कुंज सोर्गी शांती ताच्या इश्टांक संवसार. मागीर संवसारांत तान लागींच गोरवां राखणें येयलें. गोरवां राखणें म्हणल्यार जावन आसा दुर्बोड ते नेणार. पयस तान राजा आयले. राजा म्हणल्यार ग्रीस, राजा म्हणल्यार शिकलेले, ते वेगवेगळ्या धर्मांचे आसा. म्हणून जेजूच्या गोट्यान स्वर्ग संवसार एक जाता. शिकलेले ना शिकलेले एकठांय जाता, गरीब ग्रेस एकठांय जातात, साबार धर्माचे मनीस एकठांय जातात. जेजू मॅसेज दिवन एक येयला सगळ्यांक एक. आयज संवसारांत कितलें वायलंस आसा, कितलीं जोगणी आसात, दुस्मानकायो आसा. ह्या क्रिसमसाच्या समयार सगळो संवसारांतलो लोक खंयचेय धर्म जावं, खंयचेय मनीस जावं, ग्रेस गरीब एक जावं, हें क्रिसमस आमी समारंभूंक जाय. आनी तेन्ना की खरें क्रिसमस जाता. आयज जायतें चलता क्रिसमसाच्या नांवान तें आमी स्ट्रीम लायन करूंक जाय. पयलें देवा सोशी परत वसूं, मनीस एक जावं, आनी तेन्ना आमच्यान म्हणूंक जातलें खरें क्रिसमस. जेजू शांतीचो कुंवर, जेजू देवाचो पूत, ते मॅसेज घेवन येयला ती जिवया. आनी हांव तुमकां सगळ्यांक बरें क्रिसमस आवडयतां. फुडल्या वर्सा वडीक नेटान आमची तयारी करुया आदवेंताच्या सिजनान. क्रिस्तणाच्या काळ करूंक जाय तेंच करुया. आनी क्रिसमस येता ते बरे भाशेन क्रिसमस समारंभया. तुमकां देव बरें कळ. क्रिस्तनो खरेंच आमी खुशाल भरींत हीं नातालां समोर पळोवची गरज आसा. जे भाशेन आतांच आमच्या फादरान आमकां संदेश दिला की संवसारीक राटिणी आमी चड बुडलेले आसात. म्हणटकच ह्यो गरजे भायर आमी नाका तें आपणावचें न्हय, आमी मनीसपणाचें जिवीत जियेया, जेणे करून ते लोकांक आनी देवाक मानतात असलें जातलें, गरीब दुर्बळांक सगळ्यांक मानतात असलें जातलें. आनी हातूंतल्यान जी खुशालकाय येता तीच म्हणल्यार आमचो क्रिसमस, तीच म्हणल्यार आमची नातालां. इतल्यानूच आयची ही माणकामोतयें कार्यावळ हांव हांगा सोंपयतां. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. आदिवस सगळ्यांक खुशाल भरीत नातालां.
Amen.